आज आमी ह्या देशाचे जी फायनान्स मिनिस्टर आसा तिका आज आमी टॅग केल्लें आसा, कित्याक हें सनबर्न म्हणटा तें गोंय सरकाराक टेकन फॉर ग्रांटेड घेता. आतां आमी ताज्या वेबसायटीचेर वचून पळयलें जाल्यार ताणें एक ट्वीट मारलां की सिक्रेट लिंकाचेर तो म्हणटा रेजिस्ट्रेशन कर आनी they are taking bookings. So I want to ask the finance minister की हो जो आतां इलिगली, because ताका कसलेंच परमिशन ना, because the chief minister of Goa is on record on the floor of the house, he has said की सनबर्नाक आमी कसलेंच परमिशन दिल्लें ना. जेन्ना परमिशन दिल्लें ना तेन्ना हो एडवान्स लोकां कडल्यान घेवन बुकिंगां खंयच्याच आदाराचेर घेता? I think this is a financial fraud. Finance मिनिस्टरान म्हाका दिसता हातूंत दखल घेवपाक जाय, कित्याक गोंय सरकाराक हाचें पडलेलें ना whether he is collecting money, लोकांचे तो जीएसटी भरता काय ना, काय हे पयशे तो लोकांचे डुबयतलो. म्हाका दिसता हाजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी म्हाका एक कळना की ह्या राज्यांतलो टुरिझम मिनिस्टर सांगता की लोकांनी एफआयआर करूनी म्हणून आनी लोकांनी वचून कंप्लेन करूनी. चल्ला कितें? हो टुरिझम मिनिस्टर कित्याक सुओ मोटो ताचेर एक्शन घेना? म्हाका दिसता हे मोदी आनी शाह हे जे सरकार चल्लां हे आमचे क्रोनी मित्र. आनी समज जर तर निर्मला सीतारामन जर तर हाजेर एक्शन घेना जाल्यार म्हाका दिसता it will be proven की हांचे नॅक्सस आसा. टुरिझम मिनिस्टरान म्हाका दिसता सुओ मोटो हाजेर एफआयआर रजिस्टर जावपाक जाय आनी हे पयलीं फायनान्स मिनिस्टराक बोलोवन बंद जावपाक जाय.